बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 1 तारीख, नवो महिनो आणि सध्या काळासो 22वो आयतार, वरस 2. संत तेरेसा मार्गरेट रेडी एक कर्मेलित माद्र हिसो आम्ही उडास काढताव. संगतच परिसर राखणे खातीर मागणेसो दीस पापा फ्रान्सिसान नमियारलो. तर आता आईच्या नियाळाक आईचे दुसरे वाचप आम्ही घेऊया. जाकोबाचे पत्र अध्याय 1 वोळ 17-18, 20-1-22 उपरांत 20-7 वोळ. संजाकोबान बरिल्ल्या पत्रांतले वाचो. बाबा बहिणीनो, हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गीतावन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जाऊन असलेल्या बापातावन ते देवून येता. त्या बापातही बदलावन ना, बदलावण्याची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेत आम्ही प्रथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन स्वताच्या उतरामरिफात ताणे आमकां जल्म दिला. देवान तुमचे ते लायला आणि तुमकां तारण दिवंक सकता ते उतर नम्रतेन घेया. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना, त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीजे, नातर तुमकांच तुम्ही फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आणि निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. अनतांक आणि विधवींक तांच्या गरजांनी पावचे आणि संसाराच्या वस्यातावन पयस रावचे. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भाऊनो आणि भणीनो, अपुरबाईची लिस्सामा आईच्या अपुरबाईच्या वाचपांत आसात. जाकोबो म्हणता की हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गीतावन येता. हर एक बरें देणे वा दान, बरें काम देवातावन येता. त्या देखून खंयसर बरेंपण घडता थंयसर देव आसा. कित्याक देवातावन मात्र बरेंपण येवंक साध्य. तर आम्ही उडास दवरया, आम्ही क्रिस्तावांनी मात्र बरें करचे न्ही, कातोलिकांनी मात्र बरें करचे न्ही. जर कोण एकलो बरें करता ताचे ते देवाचो आत्मो काम करता. आणि तसल्याक आम्ही पाठिंबो दिवचे आणि ते बरें काम आणि की सडीत वरान करच्याक आम्ही आमचो आधार दिवचो. उडास दवरया. दुसऱ्या, जर आमकां कांय तरी वाईट घडलां जाल्यार उडास दवरया, देव कधीच आमकां वाईट दिना. कित्याक तो जावन आसा बरेपणाचो दाता. तर वाईट खंय तावन येता? सैतानातावन येता. आणि थोडे फावटी देव अशें घडोवंक आमकां सोडता
कित्याक म्हळ्यार ताचे मुखांतर तो आमकां एक लिसांव शिकोवंक आशेता. भुरग्याक सदांय आवय कोडू दिवंक आशेना, गोडशें दिवंकूच आशेता. पूण जर कोडू दिता जाल्यार त्या भुरग्याच्या बऱ्या भलायकेच्या नदरेन तशेंच देवी हें दुसरें सत आमी मोतीन दवरचें. त्या देखून आमी देदेस्पोर जावचे न्ही, भावार्थ सांगचो न्ही वा निराशी जावचेय न्ही. देवाचेर आमचो भावार्थ कोलसोवया आनी उडास दवरया. हर एक उत्तम दान आनी देणें सर्गींतावन येता. उपरांत आनी एक उतर तो म्हणटा, देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करिजे. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करिजे. एखाद्या वेळा तुमी करिनात जाल्यार तुमी तुमकांच फटयतात. तुमी तुमकांच फटयतात. फटोवचें म्हळ्यार कळ्ळें न्ही तुमकां? ह्या दिसांनी जायतीं जाणां हांव इंग्लंडाचो पाद्र्यापो, हांव इंग्लंडाची सिस्टर, तुमकां पयशे दिवंक आशेता, तुमकां कुमक करूंक आशेता म्हणून फोन करन, फेसबुकार चॅट करन, म्हाका इतले पयशे घाल, आनी हांवें तुका इतले पयशे धाडल्यात. ते एअरपोर्टांत आसात, इमिग्रेशनांत आसात, कस्टम्सांत आसात, ते थंयच्यान भायर येयचे जाल्यार इतले पयशे घालिचे आनी इतले पयशे घाल्यार तुका इतले मिलया मेळटात. ते कॅश हांवें तुका बॉक्सान घालून धाडल्यात म्हूण बॉक्साची फोटो, पयशांची फोटो, ताचे मागीर तुका धाडिल्ल्या कोरियराची स्लिप फोटो काडून धाडटात. आनी हांगा कितें जाता की म्हळ्यार लोक पयशे भरता आखरेक लाखांतल्यान पयशे भरले उपरांत समजता की हो मनीस फटयता म्हणून, आनी आखरेक फटोवन पडल्यात. फाटल्या दिसांनी दोगा तेगांनी म्हजे लागीं असल्यो काणयो सांगल्ल्यो आसात. आनी म्हाकाच आदल्या वर्सा एका व्यक्तीन अशें ट्राय केल्लें आसा, पूण म्हाका तसो नाटक कळ्ळो आनी ताका हांवें एक पयसोय बांदूंक नातलो. पूण फटोवचें, मोस करचें, माकोड करचें प्रयत्न थंयसर चलले. त्या देखून जाकोब म्हणटा, तुमी उतर आयकल्यार पावना, तें पाळिजे, पाळिना जाल्यार आळे अशें जाता. म्हळ्यार तुमी फटोवन पडटात. तर आतां आमी क्वायरांत आसचे मुखांतर, रेतिरेकवेचे मुखांतर वा आराधनांत भाग घेवचे मुखांतर, सदांय मिसाकवेचे मुखांतर आमी संपूर्ण क्रिस्तांव जाता गे. सदांय बायबल वाचचे मुखांतर आमी क्रिस्तांव जावंक साध्य आहा गी. हाका जवाब येस एंड नो, वय आनी न्हय. भोवन निबडिनो, केन्ना जेजू ताचें दैवीक जिवीत आमच्या जिवितांत वमता, बियाळो वमसो, तशें केन्ना जेजू ताचें दैवीक जिवीत आमच्या जिवितांत वमता पवित्र स्नाना मुखांतर आमी क्रिस्तांव जाता. पळय, सो हांगासर दोन संगती आसात. एक देवाचें देणें, म्हळ्यार ताणें तें दैवीक जिवीत आमकां दिवचें, आनी दुसऱ्यान आमी तें स्विकार करचें. आतां बावतिजमा वेळार आमकां तें कळीत ना. आमी रडोन आसल्ल्या वा घट्ट न्हिदोन आसल्ल्या, आमी ल्हान आसल्ल्या,
पूण आमच्या आवय बापूय कळीत आसा आनी तांणी कळीत आसून एक निर्धार घेतिल्लो आनी तांच्या निर्धारा मुखांतर आमी आमचे थंय तें दैवीक जिवीत स्विकार केला. तर हे देणें एक फ्री गिफ्ट फुंक्याक आमकां मेळिल्लें. आतां आमी काम केल्यार पयशे जोडटा, शिकून परीक्षा बरयल्यार डिग्री जोडटा न्ही. पूण हें भावार्थाचें देणें तशें न्ही. देवान आमकां फुंक्याक दिल्लें जावन आसा. आतां हें देणें जोडिल्ले उपरांत आमी कितें करूंक आसा? 2013 इसवेंत ब्रिटनाचो प्रिन्स जॉर्ज जल्मलो आनी जल्मोचे खातीर आनी मुखार ताका मेळच्या कुरवा खातीर ताणें कांय केल्लें ना. तें ताका फुंक्याक मेळ्ळें. पूण जल्मल्ल्या दिसा सावन तो कुरव जोडच्याक एक जोगतें जिवीत जिवंक तो शिकला न्ही. एका रायकुवरान वाडटना कशेंय वाडना तो. ताका ट्रेन करची, ताका शिकोवची, कशें चलचें, कशें उलयचें, कितें करीचें, कितें करी नजो हें पुरो ताका शिकयतात थंयसर रावळेरान. आनी तें शिकप ताणें जोडलां आनी मुखार राय जावच्याक ताणें आपणाकच तयार केला. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजून आमचें तें ओंपुल्लें तें दैवीक जिविताचें बीं आमचे तावनी एका रितीचें जबाबदारीचें जिवीत आशेता. हांव कशेंय जियेता म्हळ्यार जायना. आमचें तें देणें फुंक्याक आमी जोडलां वय, पूण त्या उपरांत हांव कशेंय जियेता आनी कशेंय जियेल्यार जाता म्हूण आमी चिंताव जाल्यार आमी आमकांच फटयता. तेंच जाकोब आज म्हणटा. त्या देखून जेजूची शिकोवण आमी शिकोवंक आसा आनी त्या शिकोवणे प्रमाणे जिवंक आसा. जाकोबान म्हणचे बळी देवाचें उतर आयकल्यार पावना, वाचल्यार पावना, त्या प्रमाणे जिवंक आसा. म्हणून भयणीनो, आमचे लागीं जायते सांत भक्त आसात. आज स्नानीक जुवांच्या शीस कापणेचें फेस्त आमी समारंभाव म्हळें. आतां ह्या सांतांक आमी घेतलें जाल्यार ते भाग्यवंतू आनी तांकां आमी आमचो मान दिता. ते भाग्यवंतू आनी आमच्या मानाक फावो न्हय ते बरे शर्माव सांगले तांणी, बरे बूक बरयले म्हूण. बदलाक तांणी देवाचें उतर आयकलें वा वाचलें आनी त्या प्रमाणे तांचें जिवीत तांणी मांडून हाडलें. तर सांतीपण केवल वाचच्यांत, मिसान भाग घेवच्यांत, आराधनांत भाग घेवच्यांत, युट्यूबार आशिल्ल्यो रेतिऱ्यो पुरो आयकुच्यांत वा त्या रेतिरेंनी भाग घेवच्यांत आटापून ना. देवाचें उतर आयकुच्यांत आनी ते वाचच्यांत आटापून आसा. तर आज देवाचें उतर आमी वाचून आयकून नियाळ केल्ले उपरांत आतां उरिल्लें एक काम कितें म्हळ्यार तें उतर आमी पाळचें आनी हें हर एका दिसाचें काम. तें करूंक आमी मुखार सरयांगी.
भोवन न्ही भणिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक एक सवाल जावन आसा. कितें तें? सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार, देवा, सर्गींचे राज कोणाक फावो जायत? हे सवाल. ह्या सवालाक जाप आमकां किर्तनांत दिल्या. कोणाक फावो जाता? जो कोण नितळजीनी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजांतावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचो निस्कुचार उलयना, पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाऱ्याचें नांव पाड करिना, आणव्या मनशाक कोण कांटाळटा, देवबिरांतीच्यान चलता, असल्याक सर्ग फावो जाता. मुखार तो म्हणटा, कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुकोना, रीण दिता पूण वाट घेना, निरापराध्यां वयर लोंचकायना, असल्याक सर्ग फावो जाता. तर हे किर्तन मागतना वा मागले उपरांत आमी एक आज परीक्षा करूंक आसा. एक होमवर्क करूंक आसा. कसलें होमवर्क? हांव कितली नितळजीनी जियेता. म्हाका सर्गाक वचूंक जाय न्ही गी. आनी सर्गाक वचोचें जाल्यार हांगासर स्पश्ट आसा की हांवें नितळजीनी जियेची. त्या देखून आज आमी विचारून पळोवया, हांव कितली नितळजीनी जियेता. कितल्या मापान न्याय नितीन चलता. हांव सत उलयतां गे. हांव पेल्याक अन्याय करतां गे. शेजाऱ्याचें नांव पाड करतां गे. हे किर्तन एक चेकलिस्ट जावन आमी वापरया आनी आमकां कितले मार्क्स मेळटले म्हणून आमी पळोवया. तर आतां किर्तन मागया. उरलें काम उपरांत आमी करचें. श्लोक. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? जो कोण नितळजीनी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजांतावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचो निस्कुचार उलयना, असल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाऱ्याचें नांव पाड करिना, जो कोण अन्व्या मनशांक कांटाळता, देवबिरांतीच्यांक मानान लेखता, असल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुकना, रीण दिता पूण वाड घेना, आनी निरापराध्यां वयर लोंचकायना, असल्यांक फावो जाता. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन न्ही भणिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रॉस्पर कायजा, फादर रुडॉल्फ राज पिंटो दोगी कर्मिलीत, इजेत डिसोजा तिवी गोंयांत तावन, डेल्विन रॅन्सन डिसोजा उळ्ळाल पेरमन्नूर तावन, फेलिसियन फ्रांसिस डिसोजा पेरमन्नूर मंगळूर तावन, जॉर्ज क्रास्ता अबुधाबी तावन, इसिटा मस्कुरेनस सुरतकल मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच मोरियन आनी सिसिलिया डिसोजा बेंगळूर तावन काजराच्या जिविताची 50 वर्सां बांगराळो जुबल्यो संभ्रमतात.
शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबाचे वीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवादीन जोझफ अँटनी नोरोन्ना बेंदूर मंगळूर तावन हाका सर्वीस पर देव सासणीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचो आयतार मागता. तशेंच एक नवो हप्तो हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आज बाळूक जेजूचे पुणशेत भिकरनाकटे मंगळूर हांगासर मोंती फेस्ताक तयारेक जावन 30 दिसाचे नोवेन आदारतना आमी फुलां सांगता साबू हाडन मोरयेक मान करतले हांव. हर एका दिसा गरजेक पडच्यो एक वस्तू हाडन फेस्ता उपरांत ते आमी दुबळ्यांक वांटताव. सो आयच्या दिसा म्हणजे आयतारा दिसा साबू न्हावनसो तशेंच वस्त्र मळसो हाडनेवसो. देव बरें करूं.